30 वर्सां उपरांत 1.57 करोड मोडून हणजूण तिठोचे पंचायत घरा मेरेनच्या पोरण्या रस्त्याचेर हॉट मिक्सिंगेच्या कामाक नाल्ल फोडून दिलायला लोबोच्या हस्तुकी उक्तावण केलें. फुडें आनिकूय कामां करपाचें आश्वासन शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबोन उक्तावणा वेळार केलें. हो रस्तो आयज 1.57 2.3 kilometer. 1.57 crores and 2.3 kilometers distance. So हो रस्तो बरो जावचो म्हणून जे ई कडेन मागता आनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागता आनी आमच्या स्थानीक लोकांनी सुपरवायज करचो. That is their duty, to supervise that the work gets done in of best quality. So I thank you all for coming here. आनी हेच ह्या गांवचे आनी आख्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीची जितली कामां उरल्या ती टप्प्या टप्प्यांनी, स्टेप बाय स्टेप आमी करपाचो आस्वासन हांगा दिवपाक येयल्या.